आता आमचे कामुर्लेचो इशू सेम जे आजगांव काबार जाला जे शिवोले काबार जाला आजून मेरेन शिवोलकारांक कळोंक ना आजून मेरेन आजगांवचे लोक खूबशे जाण निदोनूच आसा आमचे भुरगे बाबडे झगडटात आजून मेरेन ते निदोनूच आहा तांकां दिसता की आमची घरां सेफ आहा म्हणून वयर जशे जशे डोंगर काबार जातले तुमची घरां व्हावन वयतली तुमी काबार जातले नश्ट जातले केन्ना घर तुमचेर कोसळटले तुमी आनी तुमची फॅमिली काबार जातली कळची सुद्दां ना कळची सुद्दां ना हे तुमी चिंतपाक जाय कितें जाता कितें ना आनी सेम कामुर्ले आसा आतां येता त्या शुक्रारा आमी कामुर्ले पंचायतीन वयतले सरपंच खूब नाटकां करता येदो व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट येता 50,000 स्क्वेअर मिटर आख्खो डोंगर काबार करून उडयला सगळीं झाडां कट केल्यान थंयसर तुमी 10-10 करोडाचे विला आनी व्हडले रेजिडेन्शियल प्लॉट बिल्डींग्स बांदता जे गोंयकारांक घेवपाक थंय कापासतात ना आनी गोंयकारांक थंय नाकाय बीन कित्याक तो डोंगर काबार जालो सकयली घरां आसा मदले बी ती घरां काबार जातली तेका लागून तुमी रोड वायडनींग करतल्यात 25 मिटरचो रिजनल प्लॅनाचेर रोड दाखयला आनी हो बीजेपीच्या सरकारान गेल्या फावटी कायदो केला की रोड वायडनींग करतल्यार तुमकां लोकांचे पर्मिशन लागचें ना कोण प्रॉपर्टी ओनर आहा तेचें पर्मिशन लागचें ना तुमकां डायरेक्ट नोटीस येतली आनी तुमचें घर हो सरकार काडटलो व्हरतलो आतां ऑलरेडी सान अंद्रेन थंय दोग जाणांक नोटीस पावल्ली आसा ग्रँड हयात हॉटेला कडेन तांकां आतां दोग जाणांक घरां काडपाक म्हणून नोटीस हेच्या पयलीं तेंची घरां काडलेली रोड वायडनिंगाक लागून आतां आनी रोड वायडनिंगाक परती तेंची घरां दिल्ली त्या हे काडटा म्हणजे तुमी फक्त नोटीसी धाडीत रावतले मोपाक लागून तुमी लोकांची घरां उखल्ली लोकांक बेघर केले आनी हे सिमिलरली कामुर्ले जावपाचे आसा हे सिमिलरली सगळ्या गांवांनी जावपाचे आसा लोकांनी जर लोक आतां जागे जायना आनी जर ह्या पप्पूक आनी त्याच्या सरकाराक जर भियोन रावले जाल्यार म्हाका दिसता तुमकां गोंयकारांक कोणूच देव सुद्दां वाचोवपाक शकना